पंचायत वेंचणुकेत मतदाराचे मत गुप्त उरूंक शकना। मतदार कार्डाचो नंबर मतपत्रिकेच्या काउंटर फॉयलीचेर बरोवपाची पद्धत मतदानाची गुप्तता गुठलावन दवरूंक पुरो। सध्या सगळो कारभार चल्ला तो सरकारी अधिकारी आनी सरकारी तिजोरेचेर विस्वासून। ताळगांवच्या पंचायत वेंचणुकेंत ही गजाल उक्ताडार आयली। वेंचणूक आयोग म्हणटा घालून दिल्ले पद्धती प्रमाण ते वेंचणूक घेतात। आदलो आयुक्त म्हणटा मतपत्रिको वापरूनच वेगळे पद्धतीन जाय जाल्यार गुप्त मतदान घेवं येता। पळयात रिपोर्ट। तुम्ही कोणाक मत मारला ते आमकां कळटा अशें कांय राजकारणीच मतदारांक उलोवन दाखयतात आनी मतदार काचाबूल जातात। निकतीच ताळगांव पंचायतीची वेंचणूक जाली तेन्ना ही गजाल चर्चेक आयली। प्रशांत कुंकळकार ताळगांवचो मतदार तो कितें म्हणटा पळयात। तालिगांव पंचायतीचे इलेक्शनाक तेन्ना म्हाका दिसलें की बॅलेट पेपर जो आसा ताजो काउंटर फॉयल ताजेर म्हजी सिग्नेचर घेतली आनी एक सिरियल नंबर जो आसा तोच सिरियल नंबर बॅलेट पेपराचेरय आसा। हाजो अर्थ अशें जाता की हांवें कोणाक जे वोट केला तेजो काउंटर फॉयल पळयत आनी जो बॅलेट पेपर जर टॅलीट कर जाल्यार समजता। मागीर हातूंत सिक्रेसी कशी उरली। आमी जेन्ना पळय एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वोटिंग एज सिक्रेट बॅलेट म्हणून करता हातूंत सिक्रेसी कांयच उरली ना। आता पंचायतीचे मतदान पळयात कशें जाता ते। मतदार केंद्रार येता, थंयचो अधिकारी ताका मतपत्रिकेचेर सय मारपाक सांगता। ते म्हणसर दुसरो ताच्या बोटाक शाय लायता। तेन्ना एकलो अधिकारी मतपत्रिकेची काउंटर फॉयल पिजून मतदाराक दिता। उपरांत मतदार मत मारपाक वता आनी आपल्याक जाय ते उमेदवाराचेर शिक्को मारता। येता आनी मतपत्रिका पेटयेत घालता। हे मतपत्रिकेचेर मत आनी ते मतदाराचो मतदार वळेरेंतलो सिरियल नंबर आसता। हो सिरियल नंबर घेवन मतदार वळेरे बरोबर जुळवाजुळव केल्यार एखाद्यान मत कोणाक मारला तें सहज कळूं येता। बॅलेट पेपराच्या काउंटर फॉयलीचेर मतदार यादीवेलो नंबर आनी मागीर ताचेरच मतदाराची सय घेवपाची केंद्रीय वेंचणूक आयोगाची ही पद्धत राज्य वेंचणूक आयोग फाटली कितलीशीच वर्सां जालीं पंचायत आनी पालिका वेंचणुकांनी पाळीत आसा। मतदार म्हणटा जर एखाद्या उमेदवारान त्यो मतपत्रिका मेळयल्यो जाल्यार ताका कोणें मत कोणाक मारलां तें सरळ कळटलें। विधानसभा वा लोकसभेच्या वेंचणुकेतूय राजकीय पक्षाक तांचो आदार जावं येता। मात वेंचणूक आयोगाचे अधिकारी म्हणटात मतमोजणी जाली की मतपत्रिका सील करून सरकारी तिजोरेत दवरतात आनी 6 म्हयन्यांनी तांचो विलो लायतात। हाचेर आमी आदलो वेंचणूक आयुक्त प्रभाकर तिमलेक विचारले। तो म्हणटा पद्धत केंद्रान चालीक लायिल्ली, राज्यान ती वापरूंकूच जाय अशें ना। मतपत्रिको वापरूनच गुप्त मतदान करूं येता। की पयलीं अशें नाशिल्लें पण मागीर सेंट्रल इलेक्शन कमिशनान हो नवो प्रोसिजर काडलो। जेन्ना बॅलेट पेपर उजार पळय करतात सेंट्रल इलेक्शन कमिशनान असो प्रोसिजर स्थापन केल्लो हाजो अर्थ असो न्ही की सगळ्या जाग्यार स्टेट इलेक्शन कमिशनान तो फॉलो करचो असो। दुसरो प्रश्न येता तो की हाका लागून गुपीत उरतले काय ना। एक्चुअली ते गुपीतच उरता कित्याक ते कोण घेवन बसना। म्हणजे मतदानाचो कारभार अधिकारी आनी सरकारी यंत्रणेचेर विश्वासून चल्ला। मतपत्रिका तिजोरेत दवरल्यो वा अधिकाऱ्यांचेर पातयेवन तांचो विलो लावपाची पद्धत आसली तरी सरकारी यंत्रणेत केन्ना खंय कितें जायत हाची शाश्वती मतदाराक तरी आसना। जे गजालीन मतदाराचें गुप्त मत उक्तें जावंक शकता अशी पद्धत मुळांत आसचीच कित्याक। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गांवस। मादयच्या कळसा प्रकल्पाच्या फाटभुंयेर कर्नाटकांतले कणकुंबी गांवांतले माऊलीचे देवूळ आनी बाकीच्या प्रस्नाचेर चर्चा करपाक कर्नाटक निरावरी निगमान आयतारा आपयल्ली बसका ऐन वेळार रद्द केली। कर्नाटकाचे अधिकारी आयलेच ना, ताका लागून कणकुंबी वाठारांतले लोक सामके चाळवल्यात। बसका आतां फुडल्या सप्तकांत जातली अशें कर्नाटकाच्या शिपणावळ महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी कळयला। कळसा कालव्याक लागून गांवचें हें पोन्नें देवूळ मोडपाचो भंय लोक उक्तायतात। कळसा कालव्याक लागून कणकुंबी गांवांतले श्री माऊली देवूळ मोडपाक आयला। ह्या देवळा संबंधान भासाभास करपाक आयतारा बसका आपयल्ली। कर्नाटक निरावरी निगमान ही बसका निमण्या वेळार रद्द केली। आता ही बसका फुडल्या सप्तकांत जावपाची शक्यताय आसा। कणकुंबी हांगासर कर्नाटका निरावरी निगमच्या व्यवस्थापकीय संचालकान लोकां कडेन बातचीत करपा खातीर चर्चा करपा खातीर जी बैठक दवरलेली ती कसलेंच कारण न दिता तेंच्यांनी फुडें धुकल्लेली आसा। ही बैठक जी आसा ती रुद्रय्या म्हणून जे व्यवस्थापकीय संचालक आसा ते ह्या आठवड्यान घेताले आनी लोकांचे जे काही मुद्दे आसा प्रश्न आसा कणकुंबीच्या ते आमी सोडयताले, ते सोडोवपाक प्रयत्न करताले अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा। अरुण कुमार जे आसा
कंत्राटदार तेंच्यांनी बरोवन दिल्लें आसा की आमी तुमचें मंदिर जें आसा हें बेगोबेग दुरुस्ती करपा खातीर काम करताले आनी मंदिर जें आसा हें पूर्व पदार हाडपा खातीर जलसंसाधन खात्यान जो निधी उपलब्ध करून दिल्लो आसा तेचो वापर करून ते पूर्व पदार हाडपाक यत्न करताले। कर्नाटक आनी महाराष्ट्र सरकाराक गोंयच्या फाटल्यान लागल्यात, त्या खातीर गोंयच्या लोकांनी जागरूक रावंक जाय अशें म्हादय बचाव अभियानाचो सचिव राजेंद्र केरकारान मागला। जो लवादान आदेश दिल्लो आसा हो आदेश पावसाची चिन्हां पळयल्यार ते कर्नाटक पुराय करताले की ना ह्याच्या संदर्भान संशय निर्माण जाल्लो आसा, पूण लवादान जो आदेश दिल्लो आसा तो आमी पुराय तरेन तेचें पालन करताले अशें कर्नाटकाचे मुख्य अभियंता जे आसा तेंचो ताबो आसलेले अशोक वासनाड हेंच्यांनी सांगलेलें आसा। आमच्या गोंयच्या लोकांनी ह्या संदर्भान सादूर रावन हो जो प्रयत्न आसा हो प्रयत्न हाडून पाडपा खातीर गोंय सरकार जे आसा तेका दक्ष करपा खातीर जागृत करपा खातीर यत्न करपाक जाय, ही खरी गरज आसा। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। गोंयभरच्या हायवे हॉटमिक्स करपाचें काम ह्याच वर्सा पुराय जातलें अशें उतर PWD मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिलां। चोर्ला सांखळे मेरेनच्या हायवेच्या हॉटमिक्सिंगाक सुरवात केले उपरांत तो उलयतालो। अस्नोडा दोडामार्ग आनी दिवचल दोडामार्ग रस्त्याच्या हॉटमिक्सिंगाकूय सुरवात जाल्या। चोर्ला ते सांखळे नॅशनल हायवे हॉटमिक्स करपाचें काम PWD मंत्री सुदीन ढवळीकारान आयतारा सुरू केलें। काम सुरू करतना पर्येचो आमदार प्रतापसिंह राणे आनी सांखळेचो आमदार प्रमोद सावंत आशिल्लो। सुदीन म्हणटा 15 दिसां भितर चोर्ला मेरेनचो रस्तो पुराय हॉटमिक्स जातलो। अनमोड ते पोन्ने गोंय मेरेन हायवे हॉटमिक्स करपाचें काम फुडल्या सप्तकान म्हणल्यार पुराय जातलें। आज हो जो 23 किलोमिटरचो रोड आसा हांगच्यान सांखळी तो जवळ जवळ 10 कोटीचो रोड आसा। त्याच बरोबर CRFचो जो अस्नोडा टू दोडामार्ग रोड आसा तो 12 कोटीचो रोड आसा आनी फ्रॉम बिचोलीम टू दोडामार्ग हो 9 कोटीचे तिनूय कामां आज पास जावन कामां चालू जाल्ली आसा। येता ते 15 दिसांत आमचो चोर्ला घाट टू सांखळी हो पूर्ण जातलो। नॅशनल हायवेचो अनमोड टू ओल्ड गोवा रोड येता ते आठवड्यांत कंप्लीट जाता। नॅशनल हायवे जे आमचे NH4, NH17 किंवा B आसा येता त्या वर्सा 2014 नॅशनल हायवेचे सगळे रोड हॉटमिक्स जावन तांचे मेंटेनन्स बरे तरेन आमी करतले। 2014 ते 2015 वर्सा खातीर केंद्र सरकारा कडेन गोंयान 650 कोटींचो अर्थसंकल्प मांडला अशें सुदीन सांगता। 2014-2015 हो जो प्लॅन आमी मांडला नॅशनल हायवे कडेन MOST MORTH बजेट ते जवळ जवळ 650 कोटी रुपया आसा। काही जे प्रश्न आसा ते आमी सगळे तातूंत घातिल्ले आसा आनी हे 650 जे बजेट आमी मांडलां सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन ते जर पास जाले जाल्यार फुडले 2 वर्सांत भरपूर गोंयांत जो उदरगतीचें काम रस्त्याचें आसा तें जाल्लें तुमकां दिसतलें। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव।